ओम गेलो स्पेशल व्हिडिओ स्पेशल मनशा आनी तें जावन आसा आलिशा होली म्हणटाय पळय तेका. म्हाका खबर ना हे गेलें पर्सनल कितें आहा जाल्यार म्हजे बोगले केसो दुस्मान काय आहा ती म्हाका खबर ना, पूण हांव एक क्लियर करपाक सोदतां. तूं येवन मुगे व्हिडिओचेर हे मेंटल एक काम धंदो कांय ना, नुस्तें हांगा पावस गो, हे भाशेन तूं मुगल्याचेर कमेंट मारता. आतां हांव तुका सांगता, बरे भाशेन सांगता, रागानूय सांगना आनी कितेंय करून सांगना, बरे भाशेन सांगता तुका. आनी मनशां म्हणटाय तें एक पाटीन सांगता आनी तें सोजमोता. सोजमोता तूं मनीसू म्हण आनी तुका हांव कितें सांगता तें समजतलें म्हण. तूं मुगेल्या व्हिडिओचेर येवन तूं कमेंट मारता हांव मेंटल बी म्हूण, जाल्यार बाये हांव तर मेंटल मुगो, तूं खबर आहा न्ही हांव मेंटल म्हणून, जाल्यार तूं बरें मनीस मुगे हेचेर कितें कोत्ता फर्स्ट क्वेश्चन तुका. ओके, तुका तर खबर आहा न्ही हांव मेंटल म्हणून, तुवें मुंज बोले पयस रावपा जाय. बरें मनशां येवपा जायना मेंटला बोले कोण वचना मेंटल, तुवें चोयला मेंटला बोले कोण वयता. तूं पोत पोतून येता आनी मेंटल तूं कितें दिसता तुवें मेंटल म्हळ्यार हांव पिस्सा तो म्हणून ना. हो मुगो तुका बरे भाशेन सांगता कळ्ळें तुका न्ही. म्हाका दिसता न्ही तुका आनी होरें दोतोराची गरज हात सोड. हेज पयलीं मुगो आनी एक येयल्लो मेंटल तेजे भाशेन म्हूण गेल्लो, तेका हें सांगलोलें बांबोल वच आनी ट्रिटमेंट कर म्हूण. तो आज देखून येयलो ना म्हजे बोले पोत्तोन. म्हाका दिसता तो गेलो आहा म्हूण, एडमीट जायना आहा म्हूण. म्हाका मुगो दिसता तुवें थिंगा वयचें पडटलें. बांबोल मुगो आमी मेडिकल हेल्थ सेंटर आहा तितून वच, दोतोरा मेळ, दोतोरा सांग तुगे प्रॉब्लेम कितें तें. जातोलें तूं बरें, जावपा ना न्ही, जातोलें बरें. तुका वायट कांय मागपा ना कळ्ळें तुका न्ही. तुमचे असो मनशां मुगो हांवें न्ही सेंट एंटनी आनी वेलिंगटन सायबीणी पांयां पोंदा घालून दवरलो हाय आनी तुमकां न्ही आनी तेंची तुमकां बरें कोतलीं. कितें हांव मुगो कोणाचे वाटेर वचना. आनी हे मुगेले व्हिडियोज हांव पळय काडटा न्ही ते काडपाक रिजन आहा. तेका लागून हांव ते व्हिडियोज काडटा. कित्याक हें घडटा ह्या समाजान आनी कितें घडटा न्ही तेंचे दाखयता आनी म्हाका कितें घडलां तें दाखयता. लोकांगे म्हाका पडलो ना, लोकांक कितें जालां कितें जालें ना तें. आमको तो देखून तर तूं पळय येयलें न्ही, तूं सोजमोशी तुका हांव रिप्लाय कोत्तो म्हूण. ना, रिप्लाय करपा ना, तुगे हांव कमेंट हायड करून दवरतलें. तें चोवपाकूय बी नाकाय म्हाका, आय एम नॉट इंट्रस्टेड. आनी जायतीं कामां आहाय संवसारांत करपाचीं, तीं बरी तरी काम कर. ती काम कर, हिंगेन बेस्टेड टायम तुगे ते कमेंट मान, फालतू कमेंट मान, ते टायम वेस्ट कोत्ते. सोजमोता तूं मुगेलीं 2 उतरां आयकलाय म्हण. ओके आलिशा, बाय.